गोंयचे लाडके आमदार तसेच आमचे पक्षाचे अध्यक्ष आदरणीय विजयबाब सरदेसाय हांचो फाल्यां 56वा वाडदिवस आनी दर वर्सा आमी तो आमचो पक्ष गोवा फॉरवर्ड पक्ष तो व्हडा दबाज्यान आनी मित्र परिवार सगळे व्हडा दबाज्यान मनयतात आनी ह्या वर्साय तो फाटल्या वर्सा वेन्यू जो जीपो फातोर्डा ग्राउंड तो जागो पावना म्हणून आमी एफोर्ट SGPDA ग्राउंडाचेर करपाचो तो मित्र परिवारान तशेंच पक्षान ठरयल्लो आसा सो त्यामुळे तयारी चालू आसा तुमी पळयला आसतलें 24 वरां उरल्यात आनी एक बरे तरेचो राजकीय संदेश हांगच्यान वतलो अशें आमकां आस्त आसा ते कितें उलयतले आमचे अध्यक्ष ते सगळ्यांक आमकां उत्सुकता आसा फाल्यां ते कितें उलोवपाचें आसा तें ताजेर सो आमकां तशें दिसून येता की भरपूर लोक जातले 5,000 वयर लोक अपेक्षीत 500,000 वयर लोक जातले ते निश्चित आसा कसो कितें कार्यक्रम स्टार्ट जातलो कार्यक्रम सांजचो 5 वरां नंतर स्टार्ट जातलो आमच्या पक्षाचो त्याच्या सकाळच्या वेळाचेर ते 9 ते दनपारां 1 मेरेन गोंयकार घरांत लोकांक मेळटले बरी वेवस्था केल्ली आसा सांजचे मागीर आमचो पक्षाचो कार्यक्रम हांगा जातलो 5 वरां नंतर आनी स्पिकर आसतले खुबशे स्पिकर आसात आमचे मित्र जे माजी आमदार भायले तितले ते काही येवपाचे आसात त्या भायर नामनेचे उद्योजक खुबशे जाणांनी बरे मागच्यांनी इंडियाभरच्यान मेसेज्यो धाडिल्ल्यो आसा ते सगळे हांगा फाल्यां टेलिकास्ट हाजेर जातले आनी एक खात्री आसा की म्हणजे ते जे कितें मेसेज दितले फाल्यां हांगच्या हाजी उत्सुकता प्रत्येक गोवा फॉरवर्ड कार्यकर्त्याक ते ऑफिस बेर पळय सगळ्यांक आमकां एक उत्सुकता विजय सरदेसायचो कितें प्रोग्राम आसलो काय तेजे कडल्यान लोकांक एक सरप्रायज मेळटा फाल्यां कितें मेळपाक शक्यता इवन आमकां कार्यकर्त्यांकूय म्हणत आमच्या पक्षाचे सगळे म्हणजे वयर टू सकयल लेवला पळय कार्यकर्ते आमकां सगळ्यांक उत्सुकता आसा की फाल्यां हांगा कितें अनाउन्समेंट जातलो किंवा हांगच्यान कितें संदेश तो घेवन आमकां दितलो कारण निवडणुको लागीं तोंडार पाविल्ल्यो आसा सो म्हाका दिसता एक सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची ती एक मेसेज किंवा एक बरो संदेश ते निश्चितच हांगच्यान कितें तरी सरप्रायज मेळटलें निश्चितच ते दितले आनी आमकांय ती उत्सुकता आसा